म्हाका प्रिती मोगना स्वत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्या शांती दोया, मोग वस्ताय तूं बोडायना. म्हाका प्रिती मोगना स्वत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. बाबाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमयांक जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दोतोऱ्यान बोगसोळे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर. सरपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सरपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळायेचो भाव. तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागोवंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजोत चलयता सासणाच्या सासणाक. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, राष्ट्रां जागी जायात, जोसेफाताच्या फाल्काची वाट दवरात, कित्याक भोंवतण्याच्या चड राष्ट्रांची न्हीद करूंक थंय हांव बसतलों. शेतांत कोयती लायात, तें पिकलां, ताकांची कळंबी भरल्यात, वचात आनी मळात, दोना व्हरोन ओत्तात, तांच्या खोटेपण एकदम वाडलां. निर्णयाच्या फाळक्यांत उरपोंचीच्यो उरपोंची, कित्याक निर्णयाच्या फाळक्यांत सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सुर्या आनी चोंद्रीम काळे जातात, नखेत्रांचो परजोड देंवता. सर्वेस्पर सियोनांतावन गरज घालता, जेरुसलेमांतावन आपलो ताळो आयकोसो करता. स्वर्ग आनी पृथ्वी कामतात, पूण सर्वेस्पर आपले परजेक आसरो जातलो. इस्रायलाच्या पुतांदुवांक कट जातलो. तेन्ना हांव सियोनांत म्हज्या पवित्र घरांत विराट करूंक रावतां तो तुमचो सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळोन येतोलें. जेरुसलेमाच्या पवित्र जातोल्या आनी परकी मनशां थंयच्यान आनी केन्नाच वेचिनात. तो दीस येतलो तेन्ना पर्वतांचेर नवो सोरो पाजोरतलो आनी दोंगराचेर दूद व्हांवतले आनी जुदाच्या सगळ्या नदींनी उदक व्हांवत धांवतले. बाबुलांच्या फाळक्याक उदक दिवंक सर्वेस्पराच्या घरांतली एक जोर फुट्टेली. जुडेयाच्या पुतांदुवांक पिडापीड दिल्ल्या आनी तांच्या निरोपाद्री रोगत तांच्या देशांत वारयल्ल्यान इजिप्त ओसाड पडलेलो जातलो आनी एकदम एक पाड आनी एदोम एक पाड पोरणे. पूण जुदेयांत सदां सर्वतां लोक रावतलो आनी जेरुसलेम सदां काळ तोपतले. तांच्या रोगताचो हांव सूद घेतलो
आनी कोणाक खास लायल्या शिवाय सोडचो ना आनी सर्वेस्पर सियोनान आपले ठिकाण करतलो. देवाचे उतर ये जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जाया. आनी एक फावट, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जाया. सर्वेस्पर राजवट चलयता, प्रितूम मुरकोटूम, दीप आनी सुवेवासात ते सगळे आनंद बरीत जावन ताचे भोंवतणी कुपा आनी काळो प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सुद्रेचे खांबे जाबा, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जाया. सगळ्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पर्वत मेणावरी कोडटा, अंत्रोल ताच्या प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवन मेळटा ताची महिमा जाबा, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोष बरीत जायात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय जोय. देवाचे उतर आयकतात आनी पाळतात ती सगळी सुभागी. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका पद्मणे जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू लोकांचे उरपोंजी लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जम्यांतले कोणेकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हळें, तुका सांबावलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें अर्दें भागी. पूण ताणें म्हळें, देवाचे उतर आयकतात आनी सांबाळटात तीं ओदीक भागी. जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मंगळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान सर्वेस्पर कितें कोत्तलो तें जोएल प्रवादी ह्या उतरांनी सांगता. सर्वेस्पर आपले पोरचेक आसरो जातलो, इस्रायलाच्या पुता दोवांक कोट जातलो. सर्वेस्पर सियोनान आपले ठिकाण करतलो. सर्वेस्पर आमचो आसरो, सर्वेस्पर आमकां राखता, सर्वेस्पर आमचे सोवे आसा. देखून आमी सर्वेस्पराक सदांच आर्गां दिवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान कोण भागी तो जेसू ह्या उतरांनी सांगता. देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक भागी. आमी देवाचें उतर चीट दिवन आयकुया. देवाचें उतर सदांच सांबाळुया, तें पाळुया. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी भेटोवची. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमिंदिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालिंदिरा मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन.
sasna sasnang devak soy, sasna sasnang devak soy. म्हज्या बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत पितारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून नाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटूंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेकी सोडवणीची पवित्रीत समोर आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. या आमी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची खालसा उबारुया. सर्वेस्परा तुमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत वेतारा आनी सासनाच्या देवा सटकाली आनी सर्वकाय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरतांव जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परतोडतांव तीर परवाशान ताच्या मोहिमे बोलयेन या कोंत्रेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय जोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून निजेनी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कुश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतले हे म्हज्या उगडासा खोरा. बाबाताचो घोट घोटया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची खूण आनी रगत सेवतले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेळ्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवाद मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगता, भाग्यवन धरून दिता.
आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरमाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्काळ आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्या सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवंक बेता. ती आमचे जोड्डी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Acetamos otmo tukat moja deva shital surika sheta to sota sheta tuka tanela
मोसोत्मो देवा मोच्या उसवाळा केतना पोळे तोरो मोच्या देवाच्या रूपाक. सोटपुतभितरा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रुथनीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजी मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सोटपुतभितार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत कोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावो असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोटपुतभितार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावून नेसो एकलो जिवीत जियोन येसो देखून जेजून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोदे आमकां राखोंक देवाताय वाताकोय. मोर आमकां तुज्या पुता सोरचें करूंक ताच्यो स्तुती. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.